नमस्कार. माणका मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज ह्या खासा कार्यावळींत म्हज्या बरोबर आसा अनिल पेडणेकार. हांव मागतां ताजे लागीं सुरवातेकूच एक कांतार म्हणून आयच्या कार्यावळीक सुरवात करूंक. बम्बई से आया गोवा देखने का है रे बाया, कोई तो घुमाओ मुझे गोवा, पूरा गोवा घूमूंगी, अच्छा लगा रहूंगी, छोड़ के नहीं जाऊंगी गोवा. बम्बई से आया गोवा देखने का है रे बाया, कोई तो घुमाओ मुझे गोवा, पूरा गोवा घूमूंगी, अच्छा लगा रहूंगी, छोड़ के नहीं जाऊंगी गोवा. कसले आसा रे बावा पडल्यार पुरो रे देवा भोंवडाव आतां आतां हांव गोवा. हाय my darling Sweety, काय को तू मारता मेटी, देखे ये दिल ने मारा सीटी, तू मुझे छेड़ता बड़ा कोंबा, स्वीट my darling तू है मारकुरात अंबा, बाल तू मारा कितना लंबा, हाथ मत लगाना क्यों मैं हूँ बिजली का खंबा. खरेंच अनिल, तुझ्या आंगांत वेगवेगळे गुण आसात, वेगवेगळे तरेच्यो भुमिका तूं तुज्या आंगांतल्यान त्यो खेळयता. म्हटल्यार म्हाका दिसता वायट जावचें ना, कारण आतांच तुज्या ह्या कांताराक तुज्या सांगाताक मार्कूस आसा आनी हो क्लिप आमी तुवें कांताराक सुरवात केली आनी हो क्लिप आमी पळयलो. एक चक्काची भुमिका तुवें केल्या, तेग न्हवरे जुवानाची विसिडी हांतलो क्लिप. तर ह्या तियात्र पालकाचेर कसो कितें भितर सरलो? खरें सांगचें म्हटल्यार हांव ह्या फिल्डांतलो मनीसूच न्हू, हांव फूल टायम स्पोर्ट्समॅन. जेन्ना हांव धाकटो आसलो तेन्ना हांव स्पोर्ट्सान नॅशनल लेवल रिप्रेजेंट केला, हांवें गोवा युनिवर्सिटीक रिप्रेजेंट केला, gold medalist, best sportsman of the year म्हणून एवॉर्ड जिखलेलो आसा. आनी हें करता करता हांवें पळयलें स्पोर्ट्साक गोंयांत चड वालोर ना. म्हाका दिसलें की आनी कितें तरी करचें, दुसरें करचें. आनी अशें करतना हांव एका नाटकान एक्टींग केलें गांवच्या. भियत भियत स्टेजीर चडलेलो. खरें सांगचें म्हटल्यार खूब 20 वर्सां जाल्या उपरांत चडलो आनी इतलो भियेल्लो, पूण त्या एकाच रोलान हांवें अशें परफॉर्मन्स दिलें दिसता म्हाका. लोक म्हणूंक लागलो कितें रोल केलो तुवें. थंयच्यान म्हजी उर्बा वाडली. हांवें नाटकां सुरू केलीं, स्पर्धान पार्ट घेतलो, पयलो मराठी घेतालो, पूण थंय म्हाका चड जो पळोवपी आसा तो खूब उणो दिसलो. मागीर जरी तर आमी वावर केला आनी पळोवपी ना जाल्यार तेजो कांयच फायदो ना. हांवें पयलें तियात्राक जायतो लोक आसा, सो हांवें म्हणलें तियात्रान येतलो. आनी रुजार दी आल्दोना हेणें पयलोच म्हाका तियात्रान घातलो. मागीर हांवें बरयलो, रोखडोच हांवें बरयलो आनी तो बरोवपूय म्हाजें लोकांक लायक जालें. थंयच्यान ही सुरवात जाली आनी अशें करून हांव मिलाग्रीस दी चांदर हेज्या तियात्रान पडलो आनी थंयच्यान प्रोफेशनल हेका सुरवात जाली. हय, एक गजाल म्हाका उगडास आसा ते भाशेन आल्दोना किटला ह्या गांवचो अनिल पेडणेकार हाणें जायतो थकसांनी त्रास घेतल्यात ह्या पालकाचेर आपलीं पावलां मारूंक. पावलां मारता मारता आसतना स्वताचे तियात्र बरोवन कला अकादमीच्या तियात्र सर्तींनी ताणें वांटो घेतलो. हाचेर कांयच सांगचो ना? सांगचें म्हणल्यार तियात्र स्पर्धेंत वांटो घेवप आनी प्रोफेशनल म्हणजे वेवसायीक तियात्रांत काम करप हितून खूब डिफरन्स आसा. तियात्र स्पर्धेंत भाग घेतना तुवें स्क्रिप्ट बरयतना पासून सगळे जे हें आसात प्रायज आसात ते मोतीन धरून तुवें स्क्रिप्ट बरोवची पडटा. आनी हांवें बरयल्या खरें इतले तियात्र हांवें कितले 10 सुमार तियात्र स्पर्धेक दाखयल्यात, पूण हांवें डायरेक्शन करूंक ना. हांवें बरयले आनी डायरेक्टरा कडेन सोडल्यात. कित्याक डायरेक्टरा म्हणटा तो एक वेगळो, तेन्ना डायरेक्टर जावपाची म्हज्यान गूण नासलो. हांव एज एन एक्टरूच रावतालो, बरो एक्टर, आनी आयज पासून म्हाका दिसता बरो एक्टरूच रावचो कसो. सो स्पर्धेन आनी आमच्या वेवसायीक तियात्रांत खूब डिफरन्स आसा. डायरेक्शन जें आसा, टॅक्निकल सायडी आसात, तुवें खूब काम करचें पडटा. हांगा व्हडलोसो टॅक्निकल आमी कांय स्कोप ना. सेटिंग सेटिंगा वाटेन मेकअप, कॉस्ट्यूम, ते कॉस्ट्यूम आनी मेकअप आसा जायत, पूण हांव म्हणटलो डायरेक्शन व्हडलेंशें वेवसायीक तियात्रान आमी यूज बॅकग्रावंड म्युजीक, लायट इफेक्ट्स. आनी तें कांय कारण आसा कित्याक आमी ह्या गांवांतल्यान त्या गांवांत भोंवता आनी तें टायमूय आमचे कडेन थोडो आसता. पूण स्पर्धेक जे आसा खरी कला तुका स्पर्धेक दाखोवंक मेळटा तुजी as a director, as a actor म्हणून नाका, टॅक्निकल सायड कित्याक तुज्यान स्पर्धेक दाखोवंक बरी मेळटा. अनिल, तुज्या आंगान जे गूण आसात ते गूण आमी ताचेर नदर आमी आतां मारतलेच, तरी आसतना तूं स्पर्धेन भाग घेतालो, पूण हे सर्तींतले तियात्र चडशे गांवांनी चलनात, हाचे फाटलें कारण कितें? ना, म्हाका दिसना की आतां जे हांव तियात्र दाखयता गांवांत म्हणनाका तूं मनीस तूं हें ना तें देवाचें चिमटीभर सांबाळ, हें झाड दुडवांचें, हे सगळे स्पर्धेक बरयल्ले तियात्र. आनी सांगचें म्हटल्यार मनीस तूं फर्स्ट प्रायज जिखलेलो आनी लोकांनी मानूनय घेतलो, मानूनय घेतलो. पूण टॉपिकूय जे आसात ते म्हाका दिसता स्पर्धेकूय बरयतना सामाजीक सारके घरान कितें घडटा तसले घेवचे पडटात. सो कळ्ळें न्हू कितें म्हणूंक सोदता तें, जें घरान आमी कितें घडटा चलत्या जिवितांत जें कितें घडटा, चड व्हडले टॉपीक घेत जाल्यार ते घडयेक चलना जायत आनी तितून भरपूर कॉमेडीचो हें घालचो पडटा, मसालो घालचो पडटा, जाल्यार तुजो तियात्र चलता. कारण सर्तीक जेन्ना आमी वेतात तेन्ना तितली कॉमेडीची गरज पडना, गरज पडना. आनी डायरेक्शनूय लोकांक मानून घेयनात. जें डायरेक्शन आमी स्पर्धेक दाखयतात तें जर हांगा दाखोवंक गेलो जाल्यार लोकांक हांव नको कित्याक मानवना म्हणून लोक म्हणटात स्लो तियात्र आनी अशें कितें तरी म्हणटात, आनी तें म्हाकाय सांगोंक सजमना लोकांक. अनिल, एक गजाल तुज्या लागच्यान हांव जाणा जावंक सोदतां, ती म्हटल्यार सावथ आनी नॉर्थ हाच्या मदलो तूं एक नॉर्थांतलो मनीस जेन्ना सावथाक तियात्र करता तेन्ना सावथाक थोड्यो असल्यो गजाली आतांच तूं म्हणटालो की स्लो तियात्र ह्यो गजाली सालसेतींतल्यान चडश्यो भायर सरतात, पूण बार्देजांतल्यान ह्या गजालींचेर चडशें उलोवप जालेलें हांवें केन्ना आयकूंक ना. ना ना, बार्देस बार्देसचो लोक कित्याक उलयना, कित्याक ते स्पर्धा पळोवपी, तांकां जायतीं वर्सां कला अकादमीच्यो स्पर्धा पळोवन येयल्लो लोक तो, त्या खातीर आनी ती संद हांगा मारगांवान चडशी लोकांक मेळोंक ना. आतां आतां तरी हालीं सुरू जालां, पूण कॉम्पिटिशन जें आसा तें हांगा आनी ते एक्टींग लेवल पासून हो लोक आमचो बरो जाणा फकत कॉम्पिटिशनाक लागून ते पळोवपी असले तियात्र, थंयसर ती लोकांक आजून पासून संद मेळोंक ना अशे बरे बरे कॉम्पिटिशनाचे तियात्र पळोवंक. फक्त वेवसायीक तियात्र पळयले त्या लोकांनी, कॉम्पिटिशनाचे तियात्र पळोवपी हे आमचे बार्देसचे लोक, सो तांकां तो वालोर खबर आसा. जरी तर मारगांवानूय आतां कॉम्पिटिशनां सुरू जालीं जाल्यार त्या लोकां कडेन ते सजमोंक शकता. ते हय, वंदना प्रोडक्शनान थोडो भोव भार घेवन आयज ती कॉम्पिटिशनां त्या लेवलाचेर दाखोवपाचो प्रयत्न केला. सारकें सारकें. अनिल, ह्या खिणांत म्हाका दिसता तुजे थोडे व्हिडियो आमच्या लागीं आसात, आमी तांचेर नदर मारुया आनीक फुडलें उलोवप करुया. सो जरी तर तूं म्हजें सुखान दुखान वांटो घेवंक सोदता जाल्यार हांव तयार आसा, हांव तयार आसा तुका म्हजो हात दिवंक. मीरा! टोनी? चल्लां तें कितें? हें चल्लां तें कितें? कितें चल्लां हें? टोनी, हांवें चिंतलां जेम्सा लागीं काजार जावं. ए, shut up! Tony! तूं तुजे भयणीक कित्याक मारताय? ए, म्हाका विचारतलो आयज पासून ह्या घरान जल्मोंक नासलो आनी तूं म्हाका विचारूंक पावलो? भिकारी खंयचो, सांजेक नासलो. अरे तुज्या सारक्या भिकाऱ्याचें नांव म्हज्या तोंडार घेवंक पासून म्हाका वीट येता आनी तूं म्हाका विचारूंक पावलो? अरे तूं म्हज्या भयणी लागीं काजार जावंक फुडें सरला? अरे तुका पयलो एक हात ना जाल्यार म्हजे भयणी कसो बसतलो तूं? घे इल्लेशें घे. घे घे. अब्बा, म्हज्या घोवाच्या कुस्तार तुमी बसून आयते जेवतात. वेल्यान तुमी म्हाका शाणेपणा सांगतात. हांव अजून जेवंक ना आनी तूं ते लोलेक जेवण लायता. बाय, तो आपल्याक भूक लागल्या म्हणूंक लागलो. भूक लागल्या? तुका भूक लागो? तूं कसलें काम कोत्ता रे लोलिया? बाय, ताका लोलो म्हणो नाकाय. लोलो म्हणो नाका? लोल्याक लोलो म्हणो ना तर कितें म्हणपाचें? देव? बाय, ताका देव म्हणो नाकाय, पूण लोलोय म्हणून ताका अपमान करी नाकाय. लोले, मोने, भेरे, कुड्डे सगळीं जावन आसा देवाची रचना. आनी असले मनशांक अपमान केलो जाल्यार देवाकूय अपमान. बाय, तूं काम कोत्तलो, देवान तुका लोलो केला आनी तूं काम करून तुजे माय केन्ना पोसतलो रे लोलिया. बाय, देवाक पदवी आसा मेलेल्या झाडा पासून कोमऱ्यो फोडूंक. ताका देवाचेर भावार्थ आसा आनी देवाचेर भावार्थ आसलेलो मनीस जिवितान केन्नाच शाणो ना. तूं ही शाणेपणा तूं म्हाका सांगता? राव राव, तुमकां दाखयता. बाय बाय बाय, तुका सांगलेलें जीव म्हणून. जीव बाबा, जीव जीव बाबा, जीव बाबा. अरे कितें कोत्ताय बाबा? जीव जीव. बाय बाय, हें तुवें कितें केलें बाय? तूं कोण आनी तुका कितें जाय? हांव कोण? हांव कोण तो हांवूच नको, पूण एक मात जाणा. तर कितें तें? हांव जावन आसा एक असलो मनीस घातकी जुदासा पोरी. जुदासान जेजूक विश्वासघात केलेलो तसलो. ए बरें मनशा, राव. घे घे 500 रुपया आनी तुजें तोंड बंद कर. घे. पयला हांवें तुका पयलेच सांगलेलें आमच्या मोगाची खबर मेलेनीक सांग म्हणून. पूण पूण आनी कांयच ना. कितलो तेंप म्हणून आमी अशी लिपोवन भोंवतली. जाणा जावं की फळ पिकले म्हणटूच ते रुखाकूच उरो ना. एक ना एक दीस ते काला पडटा. मेलेले नुस्तें केन्नाच दर्यान बुडोन उरो ना. एक दीस तरी ते उफेता. तुका कितें दिसता हो आमचो मोग सदांच लिपोवन उरतलो म्हणून? आमी कितलेय लिपोवन भोंवली जाल्यार कोण तरी आमच्या मोगाची खबर मेलेनीक सांगतलो. देगून ताच्या कानार पडचे आदींच. डेफनी, हांव कितें सांगता तें तरी आयक न्हय. सांग, तूं कितें सांगूंक सोदता तें. डेफनी, जायतो तेंप जालो हांव मेलनीक आमच्या मोगाची खबर सांगूंक सोदता, पूण सोनियाक लागून फाटीं सोदता. सोनिया, सोनिया, सोनिया.